हॅलो, हांव रमेश. हांव आहा अंजुना आनी फोर रोड म्हणटा थंयसर आसा. कलंगूट म्हापसा आसा हांव वयता, शिवोले वयता त्या रोडाचेर. आनी हांगासर एक एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी गाडी ट्युरिस्ट प्रायवेट गाडी घेवन आनी गाडी मारली पुलिसांच्या हेचेर मारल्या फाटल्यान. आनी ते रिवर्स घेवन पोवपाक वयताले तेन्ना तेंच्यांनी सायडीक व्हाई आनी सिमेंटाचो खांबो आसलो तेजेर गाडी मारल्या आनी तेंचेर डॅमेज जाला. आनी हलकेशे पुलिसाचे गाडयेक लागलेले आसा. आनी आयजूच 24 वरां जावना आमचो MLAन एकटो आमच्या MLAन स्टेटमेंट दिल्लो की पुलीस सगळ्याक हॅरेस करता, ट्युरिस्टांक हे ते. पूण पळय, पुलिसांक हांव पुलिसाची एक सायड घेना, पूण सगळ्यांक खबर हायेस्ट रेट एक्सिडंट जाता ट्युरिस्टा खातीर, सगळ्यांक खबर आसा. रेंट गाडी घेया, प्रायवेट घेया, ओके. आनी एक्सिडंट चड जाता आनी खंयच्या बेसिसाचेर हेंच्यांनी स्टेटमेंट ट्युरिस्टां खातीर कित्याक दिलो MLAन तें खबर ना की पुलीस अशें करता. जर चॅकींग करना जाल्यार आतां हाडून ते भुरगे पियेला ते खबर ना, तेंचे ते मेडिकल चॅकअप जातलो. मारली पुलिसांचेर. आनी आयज पळोवंक वयता जाल्यार पुलिसूय सेफ ना. आनी ती बरी ती स्कॉर्पियो आसली आनी ते जर टू व्हिलरी बीन आसले जाल्यार मारून वयतले आसले आनी ते पळपाचे हेचेर आसलेले. आनी MLAन हो स्टेटमेंट काडचो न्हू, पूण खंय ना खंय अशें दिसता की रॉंग दिसता. ऑन वॉट बेसीस MLAन स्टेटमेंट हो दिले की पुलीस हॅरेस करता. जर चॅकिंगूच करिना जाल्यार ट्युरिस्टां पियेले, ड्रिंक एंड ड्रायव्ह, एक्सिडंट टोटली हाय जाल्लेलो आसा. चॅकूच करिना जाल्यार कशें जातलें चॅक करनासतना? चॅक करतले तेन्नाच कळतलें न्हू ड्रिंक करता. सगळ्यांक खबर आहा 90% गोंयान येतात ते ट्युरिस्ट फक्त ड्रिंक करूंकूच येतात. आनी बाकीचे तुमकां खबर आसा कितें कितें घेतात ते. आनी एक्सिडंट इतको रायज जाल्लो आहा, कितके भुरग्यांचेर मारला, थोडे बेडार. हांव पयसले सांगना, वागातोरां कितके जाण बेडार आसा, दोग तीग जाण. आमच्या ज्यूस सेंटरार थंयसरूच ट्युरिस्टानूच मारलेला, पूण लोकलान मारूंक ना. लोकलांचे तुमकां रेअर गावतले. आनी ट्युरिस्ट जो हायर आनी आमचो MLA पळय ट्युरिस्ट जाय हांव म्हणना, ट्युरिस्टाच्या सायडीन आमकां हें करूंक नाका म्हूण, पूण चॅकींग करिना. टॅक्सीन भोंवता नो इश्यूज. जेन्ना ड्रिंक एंड ड्रायव्ह करतात पळय हांगासर व्हडलो इश्यू जाल्लो आसा. आनी एक्सिडंट रेट मिनिस्टर स्टेटमेंट करच्या पयलीं न्हू एक्सिडंट रेट खंयच्या गाडयेनी चड आसा ते पळोवचें आनी तेन्ना स्टेटमेंट दिवचें.